कशी तुम सगळीं सजमता तुम सगळीं बरी हाय मो आनी आमी बी बरी आहाय. सो आयज आमी हुबे हाडलाय. ओके मगे भयण दाखोवपा आसलो तुमकां रेसिपी बट बा मस्ती करता ताका लागून आंटी तुमकां दाखयतली. सो लेट्स गो. डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं नामुमकिन है. क्या डॉन आता माडाची पड हुबे हाडलंय. बरें दिसताय अशें भायल्यानसून. आतां भितर आहाय ते केशको आहाय ते खबर ना. चोया आमगेली हुबी हें कोत्ता. कितें म्हणटाय तेका उजरायते उजरायते ओपन कोत्ते. चोया बरें आहाय जाल्यार दाखय रे. आहा आहाय ओके. हुबया रेसिपी करपा आमी गेला पियाव रफली चॉप्ड. ओके टोमॅटो चिली कोरिएंडर आनी गार्लिक. गरम मसाला घेयलाय. कोरिएंडर पावडर टर्मरीक गरम मसाला आनी चिली पावडर. ओके आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट. हॅलो एवरीवन, कशें आसाय सगळीं? ऑल गुड? अच्छा आज आमगे खुब्याचें किसमूर स्टार्ट करता. इल्लेशें उदक तेल घाता आनी तेतूं आतां मिरसांग घाता. पयलीं मिरची फर्स्ट. मिरसांग मातशें तळसून घेयली म्हणटे लसूण मातशें तुका तुका जाली आमगे लसूण घाली. आतां तितून ऑनियन आनी आमी खोबरेल तेल यूज करतात. हांव कसलेंच तेल यूज करना. आनी कितेंच फकत ती प्युअर घी एक यूज करता आमी फॉर बाबा. आनी आमी सगळें खोबरेल तेल बिकॉज दीस इज फ्रेश तेल. आनी आमगे हे सायडी सगळीं सालसेटान चड आमगे लोक खोबरेल तेल यूज करतात. आनी इट्स गूड फॉर हेल्थ ऑल्सो. ती सगळी मिलावट न्हू तेलां. सो आय एम नॉट युजींग दॅट. तुमी कोण आमी कोण हाडटाय आमगे घरां नाल्ल आहाय. सो आमी खोबरी करून दवरून हाडटाय तेल. आनी आमी फकत हेजेंच यूज करताय तेल. आमी हें तेल यूज करना. ओके ओके मातशें भाजून जालें म्हणटकीर तें आली लसूण पेस्ट घालपाचें. तें लसूण घायला आहा न्हू सो थोडेंशें घालपाचें चड ना. आतां तितून टमाट घालपाचें. ओके तें मातशें बरें तळसून घेयलें म्हणटकीर मागीर तुगे सगळे मसाले मातशें भाजून घेवचे. टमाट मातशें जें तळसून जालो तातूंत सगळें हो मसाला घालपाचो. ओके मिक्स करून बरें भशेन बरोबर मिक्स करून घे सारकें. तें मातशें तळसून जालें म्हणटकीर तितून सोय घालपाची. सोय कोणा जाय तितली तुमकां बरें दिसता तितले भशेन घालपाची. कोणा सोय लायक जायना तुमकां जाय त्या भशेन तुमी घालाय. ओके बरें तळसून घेयलें म्हणटा मातशें भाजून दी सोय. आतां तेचो हे हुबी घालता ते जायत पाटी धुयलाय 2-3 पाटी धुयला कित्याक तितून रेंव चड आसत न्हू. सो बरें धुवन घेयलें. ओके तें आतां तितून बरें घालून घेवचें. बरें मिक्स करून दिलें. बरें मिक्स करून घेयलें आमी सांगचें. बरें सदां न्हू हात्या रुचीन सांग कोणा जाय या बेगीन फटाफट. ते म्हणल्यार खबर जाता त्या आंटी आपयता म्हणल्यार खबर जाता ते. आनी तें येदेशें उदक घाल शिजून दवरया. ओके आनी तेतून येदेशी भिंडासन 1-4-5 सगळें बरें करून मिक्स करून घालून दाखोवन शिजोवपाचें. बरें दिसता पुरो आनी तेचें थोडेशें तें हेजें उदक घाता कित्याक मातशें टेस्ट हाडून ताका. आनी मीठ घायलें ना कित्याक काटूक आसताय न्हू मीठ घायलें ना. ओके सो तेच्या सामकी दिसता न्हू यम्मी
सो आपण असे ओपन करून चोया सोसाल आमगे खटखटें सुका खटखटें वाव वॉट अ स्मेल खुशबू यम्मी यम्मी इज लुकींग आनी 1-2 मिनटां शिजयता कित्याक तें मातशें चड वयर लागता न्हू शिजपाक सो आनी मातशें रान शिजोवया आनी तिसऱ्या खुब्याचें खतखतें रेडी वाव बरें शिजोवन घेवपाक जाय तें हां स्लो उज्याचेर आनी आतां इल्लीशी कोथमीर घालून बंद करून दवरपाचें मातशें मिक्स करात करें आनी मागीर बंद करचें ओके चलो चलाय कोणाक जाय ताणें धांवून येवचें ते दमल्या काबार जाता तें आनी येन आंटी गड्या धरचें बेगीन फास्ट धांवन पावल्यार मेळटली ओके आतां गॅस ऑफ कर ओके बाय बाय सगळी चेयताय खुबे हाय खुबे वेरी टेस्टी हच एक तो आपण जेयता आपणागे तुला एकलो आंटीन रेसिपी दाखवली ती चोयल तुम्ही साम पावरफुल हुब्या रेसिपी हुब्याची कोणूच ट्राय करपाक केशी विसरो नाकाय आनी हावपा जाल्यार विसरो नाकाय हावपा केशी विसरो नाकाय आनी हेज हाटले आतां आनी एक पावरफुल ब्लॉग येता सारको कडकडीत सारको तो चोवपाक तुमी केशी विसरो नाकाय चलाय बाय बाय लव यू ऑल मोग आसूं